भोव मोगाच्यानो ह्या दिसाचे पयल्यो घडयो सोम्याक आमी समर्पण दिवया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. या तुम्ही सोर म्हजे सरशी. मातेवाचो वांजेल अध्याय 11 ओळ 20 आणि 8. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28. कम टू मी ऑल ऑफ यू. सगळी मोगाच्यानो जेजू सरशी आमी येवया. ताच्या सांगाता ह्या दिसाचे सुमधूर पयल्यो घडयो आमी करशिया. बोपय सक्रामेंतान जेजू हाजर जाता आसतना आमी गावया तें गीत. आराधान तुका सोम्या जेजू, आराधान तुका म्हज्या जेजू. A12 on page number 26. A12. आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका म्हज्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका म्हज्या जेजू. महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. आराधन तुका सोडवोंदारा, आराधन तुका म्हज्या जेजू, आराधन तुका सोडवोंदारा, आराधन तुका म्हज्या जेजू. महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. केदेवरचे भाग आमचे सकाळींच्यो पयल्यांच्यो घडयो सोम्या सांगाता करसूंच्यो. आमचो सोमी, आमचो सोडवणदार, आमचो साल्वादोर, आमचो बोमोगाळ इश्ट, तो आमचो गुण करणार, तो आमचो वैज वैजांचो वैज. देखून ताजे आमी आराधन करया. आराधन तुका गुण करणारा, आराधन तुका म्हज्या वैजा. आराधन तुका गुण करणारा, आराधन तुका म्हज्या वैजा, आराधन तुका गुण करणारा, आराधन तुका म्हज्या वैजा. महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. हालेलुया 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 हालेलुया. आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका म्हज्या जेजू. हालेलुया हालेलुया. मारा करा ला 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 ला. Adonai El Gibor, Jehovah
सम्या सांगता आमच्या दिसाच्यो पयल्यो घडयो करसूंक हांव तुमकां व्हडा मोगान स्वागत करता. सो मी जेजूस मोगाच्या नामाका आनी तुका स्वागत करता सांगून येया म्हज्या सरशी तुमी समेस्त म्हणून तें देवाचें उतर आमी घेवया. मातेवाच्या वांजेलांत आसा अध्याय 11 वळ 20 आनी 8. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28. येया म्हज्या सरशींत समेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जूं तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हज्या लागचें शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजें जूं व्हावंक सुलाभ, म्हजें वजें हळू. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, येया म्हज्या सरशी समेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वाजान वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जूं तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हज्या लागचें शिका, कित्याक हांव भोळ्या आनी खालत्या काळजाचो, भोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजें जूं व्हावंक सुलाभ, म्हजें वजें हळू. म्हजें जूं व्हावंक सुलाभ आनी म्हजें वजें हळू. वय सम्या जेजू तूं म्हाका आपयताय तुज्या पांयान तळा, तुज्या गोपांत, तुज्या उस्क्यार, तुज्या सांगाता रावोंक, तुज्या हाजरपणांत रावोंक. वय सम्या जेजू ना विशेव म्हज्या काळजाक, तुजे बगार, तुज्या सांगाता हांवें रावल्ल्या शिवाय म्हाका समाधान ना जेजू, म्हाका सवस्थकाय ना जेजू, म्हाका दादोसकाय ना जेजू, म्हज्या जिविताची संतृप्ती ना जेजू. देखून तुज्या सरशी येता जेजू. वय सम्या जेजू तुज्या लागीं येता आसतना म्हाका जिविताचो संतोष मेळटा, जिविताचो आनंद मेळटा, जिविताचो उल्हास मेळटा, म्हाका सुडका मेळटा, म्हाका सोडवण मेळटा. म्हजें घायल्लें काळीज गूण जाता. म्हज्या घायल्ल्या काळजाक तूं वखद दिताय, म्हाका आंतरीक बरी भलायकी दिताय, म्हाका आंतरीक बरी भलायकी दिताय. म्हज्या जिवितांत तूं सवस्थकाय दिताय. वय तुवें म्हाका तुजेच खातीर रचलाय सम्या, तुजेच खातीर रचलाय सम्या. तुजे शिवाय म्हज्या जिवितांत ना समाधान, ना संतोष, ना उल्हास. अर्गां तुका जेजू, वगळाप तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. हालेलुया, होसाना. मोगाचे न्हू आमच्या दिसाच्यो पयल्यो घडयो आमी मुल्कीच्या दिवायनान जावच्या आराधना सांगता आमी प्रारंभ करता, सुरवात करता. तर मोगाचे न्हू हर एक फावटी हें आराधन करतना आमकां सर्गीचो आनंद, सर्गीचो उल्हास मेळटा. देखून हें आराधन म्हाका तुका आपयता जेजूच्या पांयान तळा, देवाच्या त्या दैवीक अनुभवाक. देखून आमी गावया तें गीत, ये म्हज्या सांगाता बापाच्या घरा. थंयसर आसा व्हड संतोष, व्हड उल्हास, व्हड आनंद, सुडका, सोडवण आनी सासणीक जिवीत. आमच्या कंतराच्या बुकांत I1 ऑन पेज नंबर 177. दैवीक गायना कंतराच्या बुकांत पेज नंबर 177. ये म्हज्या सांगाता बापाच्या घरा. सांगता बापाच्या घरा, बापाच्या घरा, बापाच्या घरा. ये मुझे सांगता बापाच्या घरा. थैसर आसा व्हड संतोष. ये म्हज्या सांगाता, ये मुझे सांगता बापाच्या घरा, बापाच्या घरा, बापाच्या घरा. ये म्हज्या सांगाता बापाच्या घरा. थंयसर आसा व्हड संतोष. मोगाच्यान चड पयसो सांग ना, तुवें ताका उलो मारल्यार पुरो तक्षण तो हजर जाता. तो तुज्या काळजांत जाता आसतना तुज्या काळजाच्या गुंडा येता. संतोष, उल्हास, शांती, समाधान, दादोसकाय बरोवन उमतो आसा. जिवितांत कितलेय निराशपण आसूं दी, जिवितांत कितलीय लॉस, नश्ट आसूं दी, जिवितांत कितलेय तिरस्कार, कश्ट, संकश्ट आसूं दी, ते सगळे पयस करता. ताच्या उजवाडान, ताच्या परजळान, ताच्या संतोषान तो आमकां भरता. देखून चड पयस वचोंक ना, चड पयस वचोंक ना बापाच्या घरा, बापाच्या घरा, बापाच्या घरा. चड पयस वचोंक ना बापाच्या घरा. थंयसर आसा व्हड संतोष.
पैसो सोंगना बापाच्या घरा, बापाच्या घरा, बापाच्या घरा, चढ पैसो सोंगना बापाच्या घरा, थैसर आसा व्हड संतो. पपई सक्रामेंताचेर दिसताला मोगाच्यानो वा दोळे दामून तुमच्या काळजाचेर तुमचे ध्यान केंद्रीकृत करा. संतोष पावा, उल्हास पावा, तुझं उजवाड आयला, तुझा प्रकाश आयला. उठ परजळी जा त्या निराशपणात, त्या खंतीत, त्या बेजारायंत, त्या देदेसपरपणात जिये नाका. समी तुझ्या सांगत आसा, सर्ग संसार वसलेलो देव तुझ्या सांगत असताना तुका आदी कितें उणें आसा. देखून संतोषान आनंदान वय जेजूक तुजो सोमी म्हूण स्वीकार कर. जेजू क्रिस्त सोमी, जेजू क्रिस्त सोमी बापाच्या घरा, बापाच्या घरा, बापाच्या घरा, जेजू ख्रिस्त सोमी बापाच्या घरा, थैसर आसा व्हड संतो. जेजू ख्रिस्त सोमी, जेजू ख्रिस्त सोमी बापाच्या घरा, बापाच्या घरा, बापाच्या घरा, जेजू ख्रिस्त सोमी बापाच्या घरा, थैसर आसा व्हड संतो. सांगत आम्ही या सगळे एकूट आमचं सांगत या. थैसर आसा व्हड संतो. सांगत आम्ही या, सांगत आम्ही या बापाच्या घरा, बापाच्या घरा, बापाच्या घरा, सांगत आम्ही या बापाच्या घरा, थैसर आसा व्हड संतो. थैसर आसा व्हड उल्हास, थैसर आसा व्हड शांती, थैसर आसा सोडता सोडवो, थैसर आसा पवित्र आत्मा. हालेलुया, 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 मोगाच्यानो हरी एका दिसा आमच्यो सुरू येयल्यो घडयो सोमया सांगाता आमी करशी हा, आराधनांत आमी करशी हा, सोमयाच्या हाजरपणांत आमी करशीत आसतना मोगाच्यानो आमकां खंयसर मेळनातलें समाधान शांती आमकां मेळटा. खंयसर मेळनातलो उल्हास तातूंच काय आमकां सोमयाच्या एक कोटांत आमकां मेळटा. देखून मोगाच्यानो जेजू म्हाका तुका आपयता, ये या तुमी समेस्त म्हणून, आनी म्हजें थंय तुमकां समाधान मेळटलें म्हणटा. ह्या दिसांनी एक कुटुंब हांगासर आयलें आनी थंयच मोगाच्यानो भोव अपुर्बायेन ती साक्ष दितात. ते म्हणटात फादर आमच्या जिवितांत सूख नातलें, शांती नातलें, समाधान नातलें, कुटुंबाच्या सान्या मदें झगडें आसलें. कित्याक घरांत मागणें रोजार नातलें, ताच्या बदलाक जायत्या संगती विशांत आमी कळवळतल्या, आमी झगडतल्या, आमच्या थंय मानास्ताप आसलो. पूण एक दीस सोमयान जेजूनच आमकां आपयलें हांगासर येसय म्हण. आमच्या पैकी एकल्याक हय पुताक, एक 25 वर्सांचो पूत, तो दैविकलो रेतीर मंदिराक आयलो आनी हांगासर ताणें एक रेतीर केली आनी तो म्हणटा ती रेतीर केल्लीच ताका मेळ्ळी, तातूंच काय शांती समाधान. आनी ताका बगलें सगळ्या कुटुंबाक हांगासर आपोवन हाडिचें म्हणून. कित्याक आमकां आस्त बदीक बरें एक बिजनेस सगळें आसलें, पूण घरांत शांती नातली, समाधान नातलो, संतोष नातलो, उल्हास नातलो, तांचे मदें माया मोगानी एक कोट नातलो. खाण जेवण जाय परतें आसलें, सांगताय झगडें गाळी शिराप सगळें आसलें कुटुंबान. आनी तेन्ना ताणें सोमयाचो अनुभव केलो. घरा गेल्या उपरांत ताणें दिमगेर पडोवन मागणें सुरू केलें. पयलें ताणें आल्तार नितळ केली. म्हणटा आल्तार नितळ कर, आल्तारीचेर बरो करून पवित्र पुस्तक ताणें दवरलो आनी पवित्र पुस्तक वाचून सुरू केलो. सुरवेर घरच्यांक वय किरी जालें आनी म्हणें खंय तुमचें कळलें किरी हांगासर केदाळाय पवित्र पुस्तक वाचताय, केदाळाय कांतारां गायताय, दिमगेर पडताय. आमी पयलें तशें नातलें म्हूण. ताजे उपरांत एक क्लास कुटुंबाच्या सान्यांक दैवीक रेत्र मंदिर काडलें, हांगासर रेतीर करशें गेलें आनी आतां सगळें कुटुंबच वय सगळें बदल्लां, सगळें रुपांतर जालां. देवाचें उतर वाचून देवाच्या उतरांत तांकां संतोष मेळ्ळा, सोमयाच्या हाजरपणांत ती आयल्यान. आनी तीच म्हणटात फादर सोमयात थंय मात्र आमकां जिविताचो नीज संतोष आनंद मेळटा. नाजाल्यार आमकां घरांत ग्रेस्काय जाय परती आसा, जाय परतो जागो आसा, बिजनेस आसा, सगळें आसा, पूण शांती समाधानांतलें. ताच्या बदलाक घरांत सोरो बेबदेपण आनी सैऱ्या दैऱ्यांक कुटुंबाच्यांक आपोवणान घरांत पार्टी आमी करतल्या. पळय संतोष आसा म्हणल्या बरी आमी पार्टी करन व्हडलो संभ्रम करतल्या, फेस्त करतल्या, पूण आमच्या काळजांत शांती ना समाधानांतलें. विशेश आमकां भुरग्यांक शांती समाधानांतलें, आवय बापायक तें कळनातलें. सैरी दैऱ्यांक इश्टामंत्रांक हाडून पार्टी केल्यार, संभ्रम केल्यार, फेस्त केल्यार
भुरग्यां संतोश आसता म्हण ताचे बदलाक आमकां भोव बेजाराय बगतले. आमच्या कुटुंब एक यमकोंड जावन आसलें म्हणटा तो यमकोंड. इट वॉज ए हेल्प. पूण आतां आमचें कुटुंब हेवन जालां, सर्ग जालां. आमच्या कुटुंबांत खर्ग आसलें पूण आज सर्ग जालां. कित्याक मोगाचें न्हू, सोम्या शिवाय आमकां जिविताची संपूर्ण ददोसकाय, सवस्तकाय, संतोष, उल्हास आमी ना. देखून सोम्या सरशी आमी येसय. सोम्या सरशी येता आसतना मोगाचें न्हू, आमचें अंतस्करण निताळ जाता आनी आमच्या अंतस्करणाचो ताळो आमी आयकता. अंतस्करणाक मोगाचें न्हू कन्नडा भाशेंत आत्मसाक्षी म्हणटात. आत्मसाक्षी म्हळ्यार आत्म्यान गवाय दिवची, साक्ष दिवची. आमकां देवान मोगाचें आमकां एक अंतस्करण दिलां. अंतस्करण म्हळ्यार थंयसर आत्म्याचो ताळो आयकता. आनी आत्म्याचो ताळो अशें आयकता की जशें आमी वाहनार पयण करून वता आसतना, कारार, बसार, आमच्या रिक्षार वता आसतना थंयसर रोडार थंय हांगासर वय थंयसर सिग्नल लायट्स आसतात, रेड आनी कितें येल्लो आनी थंयसर ग्रीन. आमी देवाचे उपादेश मोडिल्ल्या वेळार आमच्या अंतस्करणांत तो रेड लायट पेट्टा. तुवें करची चूक, तुवें तशें करूं नजो, तशें करिनाका, बेगीनच येल्लो लायट पेटोवन दी. म्हणजे थंय तावन फाटी येवंक सुरू कर. एक बरें कुमसार जा, तक्षण कुमसार जावन फातकांच्या बॉक्सांनी मागलेंच ग्रीन लायट जाता. म्हणजे आनी मुखार देवाचे उपादेश मोडिनाका. मुखाचें न्हू थोडे जाणां ते सिग्नल अवॉयड करून ताची निर्लक्ष करून उतरोवची एक संवय करून काडून गेल्या. तांच्याय काळजांत तो लायट पेट्टा, तांबडो लायट पेट्टा, पूण ती गणने करिना, निर्लक्ष करतात. आनी कशें केल्ल्या वरी कितें जाता, एकलो पाद्र्या बेंगलोर गेल्लो, थंयसर व्हडा वेगान ताणें कार चलयलें, थंयसर बरोवन घाल्लें 80 म्हणून. 80 म्हळ्यार 80 km/h. ताच्या चड स्पिडार ताणें वचोन वचो मोर दॅन 80 km/h. पूण तो 120 गेलो आनी म्हणालो रस्तो बारी बरो आसा, आमी बऱ्यान देवया. ताणें निर्लक्ष केली. पूण घरा तें लव लेटर आयलें. म्हणजे RTO तावन तें फायन आयलें 1000 रुपया बरीचें. बेगीनच बरीचें, नाजाल्यार कार सीज जाता. पळय मोगाचें न्हू, आमी थोडे फावटी निर्लक्ष करता. आमच्या काळजांत तो तांबडो लायट पेट्टा आनी निर्लक्ष करून आमचें मनच दाड्डें जाता. जर तर भुरगो शिकना, पयले फावटी परिक्षेंत फेल जाता ताका लज दिसता. पूण दुसरे फावटी तिसरे फावटी फेल जाल्या उपरांत ताका लजच दिसना. पूण मोगाचें आमचें अंतस्करण आमी नितळ दवरिचय. देखून तुमी जेजू आमकां ताचे सरशी आपयता. ताचे सरशी येता आसतना मोगाचें न्हू आमचें अंतस्करण नितळ जाता, पवित्र जाता. परतून देवाचो ताळो आमकां आयकोंक लागता. आज आनी फाल्यां दैवीक रितीन मोगाचें न्हू बायबल डे, पवित्र पुस्तकाचो दीस आमी आचरशिता. पवित्र पुस्तकाचो दीस एकच न्ही, ह्या दोनूच न्ही, सगळें वर्स 360 आनी 5, 360 आनी 6 दीस सयत पवित्र पुस्तकाचो दीस जायचो. पवित्र पुस्तकान आमच्या जिवितांत देवाच्या उतरान, दैवीक उतरान आमकां वाट दाखयचें. मोगाचें न्हू हालेलुया, हालेलुया. मोगाचें न्हू इट इज लायक ए स्मोक डिटेक्टर इन आवर लायफ्स. जर तर मोगाचें न्हू आमच्या घरांत उजो पेटोवन वचो, एकाच पारा सगळें हुलपोवन नाश जावन वचो जाल्यार आमच्या घरांत आमी स्मोक डिटेक्टर्स घालता. स्मोक डिटेक्टर्स म्हळ्यार जर तर ऑफिसांत खंय उजो पेटलो, ताचे स्मोक म्हळ्यार तो धुरो, ते धुंवर वयर सडटा आनी वयर सडून वयर सर स्मोक डिटेक्टर आसा ताका चूर स्मोक त्या कुडांत आसा म्हण कळ्ळेंच अलार्म जाता. अलार्म जाल्लेंच कितें करचें, आमी धांवाचें, त्या ऑफिसांत भायर धांवाचें, घरांत भायर धांवाचें आनी खंय तावन तो उजो आयलो तो उजो पालोवंक पळयचें, नाजाल्यार फायर ब्रिगेडाक आपयचें. म्हाका न्हू आमच्या आत्म्यांत थंयसर स्मोक डिटेक्टरा बरी सीन डिटेक्टर थंयसर देवान दवरलां. ताका म्हणटात आमचें अंतरसाक्षी, आत्मसाक्षी. या आमचें अंतस्करण म्हणजे त्या अंतस्करण मोगाचें न्हू तें जावन आसा एक सीन डिटेक्टर. पातकाची तपासणी ह्या पातक आसा म्हणून आमकां जागोवचें जावन आसा. पातक आसा म्हण ती अंतस्करण जागयता आसतना तक्षण मोगाचें न्हू आमी जागृत रावचें आनी जागृत रावन तें पातक आमच्या जिवितांतलें आमी काण उडयचें. आनी काण उडोवंक आमचें आसतकीर जायना. आमचो समी जेजू आसा, ताच्या अमोलीक रक्तान आमकां दोन नितळ करता. आमच्या जिवितांत जर तर शिराप आसात, पुर्वजांच्या पातकां शिराप आनी आवय बापायच्या पातकां शिराप, आमच्याच पातकांचे शिराप ल्हानपणांत तावन आमी केल्लें पातकां, तरणाटपणांत आमी केल्लीं पातकां, तो शिराप आसा, पातकाची शिक्षा आसा. ह्या कोणें आमचेर शिराप घाला, कित्याक आमी तांकां दुखयला, आमी तांकां अन्याय केला, आमी तांकां मोस केला, दोगो दिला. वय जिविताच्या त्या तरणाटपणांत आमकां कळना, आमी गाळये शिराप आनी दिता, आमी रागार जाता, क्रोधान हेरांक उलयता.
ते आमकां कळना पूण हेरांनी उलयल्लें आमच्या काळजांत तें तोपता मात न्ही तें शिराप जावन बदलता आनी थोडीं जाणां मोसरान आमचे विरोध जादू करतात माट मंत्रां करतात काळोखाचें मंत्रां करतात ताका म्हणटा सॉर्सरी ऑर ब्लॅक मॅजीक हय ब्लॅक मॅजीक करून आमचें जिवीत आमचो जागो सगळो पाड करून पळयतात आमचे बिझनस पाड करून पळयतात आमचे कुटुंबां पाड करून पळयतात आमचें वैयक्तीक जिवीत असो भेस आमी होगडायशें करतात काजारां तुटाशें करतात आवय बापाय भुरग्यांत विंगड करतात त्या वेळार मोगाचें न्हू आमी सम्यात धांवन येवची गरज आसा या तुमी समेस्त म्हज्या सरशी या तुमी म्हजे सरशी समेस्त वय मोगाच्यान आमी सम्या सरशी या विशेश जावन आमच्या जिवितांत कश्टी असतात हेच्या वांजेलांत पळया जेजूक सगळ्यान कितें म्हळें तकली फिरवाल्या म्हळें तुमकां कोणें म्हळां म्हाका तरी ल्हानतावनी सबार जाणां सांगलें आयका हय हो पिसो हाजी तकली फिरवाल्या हो तकलेन तस्कत पिरकीस मानसीक म्हण दिसता अशें सांगतना कितलें आमकां बेजार जाता न्ही दुखता न्ही जेजूक थंयच अशें सांगलें आनी जेजून तें सोंसलें कित्याक जेजूचें अंतस्करण मोगाचें न्हू बापा थंय एकवटान आसलें आनी बापाचो ताळो तो निरंतर आयकून आसलो हो म्हजो पुतू म्हज्या मोगा आसो हो म्हाका व्हरतो मानवाला आनी तींच उतरां जेजूच्या काळजांत आसतना लोकांनी ताची तकली फिरवाल्या म्हळ्यार ताच्या कुटुंबाच्यांनी ताची तकली फिरवाल्या देखून आमी ताका वय धरून व्हरया आनी बंद्यान घालया बांदून घालया वय हात पांय बांदून घालून ताका वखद दिवया या ताचो भूत सोडया देंवसार सोडया म्हळ्यार मोगाचें न्हू तो काळजांत देवाच्या एकवटान संतोशान आनंदान आसलो तसो संतोश आनंद समी जेजू दिवंक आशेता आनी आमचें अंतस्करण नितळ आनी परजडी करूंक आशेता तर मोगाच्यान बोपय सक्रामेंताचेर दीस घालया सम्या काळजांत आमी आपोवया आनी म्हणया निवार म्हाका सम्या सोडय म्हाका सम्या आपड म्हाका सम्या गूण कर म्हाका सम्या निवार म्हाका जेजू सोडय म्हाका जेजू आपोड म्हाका जेजू गूण कर म्हाका जेजू निवार म्हाका जेजू सोडय म्हाका जेजू आपोड म्हाका जेजू गूण कर म्हाका जेजू मोगाच्यान आमी मागया आमच्या देविकलो रेतमंताच्या सर रेतीर बसत ह्या दिसांनी रेतेर जावन आसा विशेष सुटकेची रेतेर ह्या 22 तारीखेर ह्या रेतीर सुरवात जाल्या 25 तारखे पर्यंत फाल्यां आयतारा दनपारा पर्यंत ही रेतीर आसतली हे रेतीर बऱ्या तरान जावच्या सडनी सड लोकांक सुटका मेळच्याक तांच्या आंतरीक घाय गूण जावच्याक तांच्या जिवितांत अजापां विजमितां अद्भुतां जावच्या खातीर मागया परतून आमकां रेतीर करूंक अवकाश आसा 20 आनी 9 तारखेर 30 आनी 30 आनी 1 तारखेर ब्रेस्तारा शुक्रारा शनिवारा ही रेतेर सकाळीं 9 वरांचो प्रारंभ जातली ब्रेस्तारा ऑन थर्सडे अर्ली इन द मॉर्निंग एट 9 o'clock तुमकां येवंक वेळ जाता जाल्यार 10-11 वरां भितर येवीत आनी शुक्रार आनी शनिवारा रेतेर अखेर जाता शनिवाराची रेतेर दनपारां अखेर जाताना ती रेतेर अखेर जाता फाटीं वचीत ही प्रायवंतां खातीर म्हणून ती रेतेर दवरल्या देखून प्रायवंतांनीच येचें म्हणून ना प्रायवंतां सांगता व्हडांनी ल्हानांनी सगळ्यांनी येवीत विशेश प्रायवंताचे रेतेर म्हळ्यार जाता तितले तातूंत रेतेर वय आमी सवकासाय दिता कित्याक प्रायवंतांक रुमाक वचोंक एक वेळ जाता चड वेळ बसोंक जायना मोठ्यो प्रवचन सर्म आसता पूण पवित्र जाग्यार हांगासर रावन मोगाच्यान सम्या सांगता वेळ करसूं देवाचें उतर आयकूंक बरो अवकाश 3 दीस ही रेतेर ब्रेस्तारा सकाळीं सुरवात जाता आनी ब्रेस्तारा रावचें शुक्रारा रावचें आनी शनिवारा सांजेर फाटीवेचें बरो अपुर्वाची रेतेर पूण लांब रेतेर कोणाक जायचे हप्त्याची फेब्रुवारीच्या 1 तारखेरच मोगाच्यान हांगासर रेतेर आसा फेब्रुवारी 1 आयतारा दनपारां 4 वरां तुमी येवचें 5 वरां रेतीची सुरवात जाता ब्रेस्तारा दनपारा पर्यंत म्हळ्यार 5 तारखे पर्यंत ही रेतेर आसतली फेब्रुवारी 1 to 5 स्पेशल कोंकणी रिट्रीट ऑफ डेलिव्हरन्स इनर हिलिंग अँड एनॉयंटिंग ऑफ द होली स्पिरीट विशेष सुटकेची रेतेर फेब्रुवारीच्या हप्त्यांत आसा 4 दिसांची रेतेर परतून कन्नडा ध्यानकूट आसा थंयसर विशेष रेतेर आसा 12 तारखेच्यान 15 तारखे पर्यंत डिवायन डिसायपलशिप स्पेशल रिट्रीट दोज हू वॉन्ट लायक टू डू इंग्लीश रिट्रीट यू हॅव द ग्रेट ऑपॉर्च्युनिटी 12th of February till 15th of February डिवायन डिसायपलशिप स्पेशल रिट्रीट ह्या मोगाच्यान ताचो तुमी फायदो जोडा ताचे उपरांत 19 तारखेच्यान 20 आनी 3 तारखे पर्यंत ब्रेस्तारा सांजेर रेतेर सुरू जाता शुक्रार शनिवार आयतारा दनपारा पर्यंत विशेष कोंकणीची बरी भलायकेची आनी सुटकेची रेतेर आनी तशेंच थंयसर फेब्रुवारीच्या 11 पाशांवाची रेतेर वय कादोश्टी मातान 26 to 28 26th of February that retreat begins in the morning 9 o'clock
You may even come at 10 or 11 o'clock. And 27th and 28th, only 3 days of Kadosh special retreat. Please make use of this. आणि जायत्य रेतीरी आसात आमचे मोगाच्या न्हू वय कारेजमाचे रेतीरी आसात सगळ्या वय सगळ्या जाग्यार बॉम्बेंत गांवांत दुसऱ्या दुसऱ्या दिवशी ते रेतीर बरें आतां जावच्या खातीर मोगाच्या दोनी हात वयर करना आमी मागया निवार म्हाका सोमिया सोडय म्हाका सोमिया निवार म्हाका जेजू सोडय म्हाका जेजू आपोळ म्हाका जेजू गुण कर म्हाका जेजू जो कोण जन्म दिवसाचे आसता तांचे सांगात आमी संतोष पावता IV क्वार्टर्स आनी कुटुंब संतोष पावता एडवर्ड क्वार्टर्स 75 वर्सांचो जन्म दिवस आचरशितात देखून तशें शार्ल डॉली डिसोजा जन्म दिवस आचरशिता प्रभा रेगो बचपे जन्म दिवस आचरशिता 22nd birthday of Sweeten Gillian Tauro, then Anita Waz, आणि वेडिंग एनिवर्सरी काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशितात निशित आणि लौसी क्वाड्रस मेल्विन आणि शायला डिसोजा कटपाडी 21st वेडिंग एनिवर्सरी तुमच्या सांगात आमी संतोष पावता तुमकां बरें मागता देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता शार्लेट डिसोजा फॉर द ग्रेट फेवर्स ग्रांटेड बाय गॉड 19th for the 19th engagement anniversary of Vivina and Austin Rodriguez, USA, for the good health of Swibert Mendonça, my nephew Ethan D'Souza, 4th baptismal birthday. जेसूच्या बोपयत काळजाच्या मानाक जेसिंता आणि अलेक्स विलियम आणि डेफनी लोबो जेसूच्या बोपयत काळजाक दंपरांकाठीची सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत नॅन्सी रोड्रिगस स्टेला मत्यास मुकामार देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत थँक यू लॉर्ड फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स अँड प्रोटेक्शन फ्रॉम डेंजर्स विद्या डिसोजा आणि कुटुंब व्हड अवघडांतले देवान निवारल्या पासत मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत कॅन्सर पिडा गुण केल्ल्या पासत दंपराकाठीची सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत पाठीच्या गणाची दूख पयस केल्ल्या पासत वय पाठीचो कोणो इल्लो वांकडो जाल्लो भुरग्याचो वाडच्या भुरग्याचो तो आतां परत संपूर्ण तरान बरो केल्ल्या पासत शिकनांतल्या भुरग्याक वांजेलाचार केल्या उपरांत दैवीक मुल्कींत आतां तो बरो भुरगो बरेंकर शिकता देखून वय कॅन्सर म्हणून पिडा म्हणून सांगले डाक्टरान पूण उपरांत हांगासर रेतीर केल्या उपरांत ती पिडास नपयस जाल्ल्या पासत तकली पडापड नपयस जाल्ल्या पासत मानसीक पिड्यांतले देवान निवारलेल्या पासत वय काळजाची पिडा देवान खूण केल्ल्या पासत वय पडोन मरता म्हण जालें दैवीक उलो रेत्र मंदिराक उलो केलो थंयसर विनवणी केल्या उपरांत त्या पिड्यांतले देवान संपूर्ण तरान निवारलेल्या पासत जाग्याचे समस्या इत्यार जाल्ल्या पासत नवें घर बांदूंक देवान फाव केल्ल्या पासत रीण फारीक करून देवान फाव केल्ल्या पासत परगांवांत काम मेळिल्ल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळिल्ल्या पासत CA एक्झामांत देवान पास केल्ल्या पासत IELTS OET एक्झामांत पास केल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात तर आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू आतां आमी विविध त्या सांग खातीर मागया मागोंक आमकां उलो दिला आल्फ्रेड डिसिल्वा आनी कुटुंब बँगलोर फॉर द हेल्थ रिपोर्ट टू कम नॉर्मल फॉर इको ECG अल्ट्रासाउंड एंड चेस्ट एक्सरे तशेंच लुसी डेसा फॉर द जॉब आनी रोजी बॉर्जेस for the good health and successful in final MBBS exam of Shauna D'Souza Udupi, for the special intentions of Lily D'Souza Vijayadka, Ryan and Vrishali for the successful marriage at Matunga, Mumbai. Patience, I am Nini Mon. My mother Lissy is having health problems, so I prayers for mother's good health. Patience Stella Matthias for the special intentions Mukamartanu. आणि फॉर द मॅरेज प्रपोजल सिल्वेस्टर डिसोजा मरणांतीक पिड्यांतले देवान निवारचे पासत वय मुताचे इन्फेक्शन आसा तांतले देवान निवारचे पासत मूत लीक जावन आसा प्रोस्टेट सर्जरी जाल्या उपरांत पिडा संपूर्ण तरान गूण जावना ती पिडा गूण जावच्या पासत
पायल्स पिड्यांतले देवा निवारचे पासत वय कॉलॉन कॅन्सर आनकिडीचे व्हडल्या आनकिडीचे कॅन्सर गूण जावचे पासत गॉल ब्लॅडरान फातर आसा लिव्हराचे कॅन्सर आसा देवान गूण करचे पासत किडनी फेल जाल्या परतून परतून डायलिसीस जावन आसा देवान बरी भलायकी दिवचे पासत फाटीच्या कणाची दूख देवान गूण करचे पासत बुजांची दूख गूण करचे पासत ब्रेन सर्जरी जावंचेर आसा बऱ्या तरान जावचे पासत मानसीक पिडा गूण जावचे पासत जाग्याचे सामाशी इत्यार जावचे पासत घरा वचोंक एक रस्तो जावचे पासत जागो इकून वेचे पासत आनी तशेंच भुरग्याक परगांव धाडलां थंयसर परमनंट विजा आनी परमनंट काम मेळचे पासत मागो उलो दिला आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आमचे प्रार्थना सुम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालकड्यां पासत व्हडा भावार्थान आनी पातयेणेन आमी मागया देवादीन सिप्रियन पेरेरा 25th डेथ एनिवर्सरी मुलोंड मुंबई ऑल सोल्स इन द फॅमिली ऑफ लिओ पिंटो आनी शालिनी साल्डाना अँड वॅनेट जोसेफ केटिंजियन कुवेट आल्बर्ट आनी तेरेसा पिंटो 5th डेथ एनिवर्सरी ऑफ क्रिस्टीन डिसिल्वा सागर जॉन आनी तेरेसा कुटिनो काणा सुरतकल पर्सिवल फेर्नांडीस दादार फ्रांसीस लॉरेन्स फेर्नांडीस दादार लॅन्सलॉट डॅनियल फेर्नांडीस दादार जॉयस अँड जॉन बरेटो चेंबूर पॉल आनी मर्सी डिसिल्वा ऑर्लेम मालाड लॅम्बर्ट आनी मिल्ड्रेड डिसोजा बैकला रोनाल्ड आनी जुलियट रोड्रिगस मनीष नगर अंधेरी वेस्ट अलोशियस आनी बर्ता क्वार्टर्स फेर्नांडीस दादार कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त आनी पुलकतल्या आत्म्याचो उडास करता शांती नोरोना आनी कुटुंब मँगलोर देवादीन वायलेट जॉन रेनॉल्ड रूझवेल्ट डिसोजा फ्रांसीस आनी सेबास्टियन बॉर्गेस फिलोमिना फेर्नांडीस डेथ एनिवर्सरी ऑफ 3rd डेथ एनिवर्सरी ऑफ लिली मेंडोन्सा देवादीन क्रिस्टिना कॅनेट बेंगलोर बर्थडे रिमेंब्रन्स जॉन फुटाडो आनी एमिलिया फुटाडो बेनेडिक्ट लसरादो लोबो कुटुंबांत मरण पावल्या जेराल्ड एच फेर्नांडीस मागुंडी देवाजीन बोर्जोही जोसेफ केटिंजान कुवेट कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता रॉबर्ट डिसोजा आनी कुटुंब देवादीन फिलिप आनी लिली डिसोजा बेंगलोर मॉरिस डिसोजा ससनास विषय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन ते विषय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस्त भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विषय घेवन दी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो सर्वेस्पर देव तुमचे वयर आसो तुमचेर आशिर्वाद घालूं तुमच्या मुखल्यान आसो तो तुमकां वाट दाखो तुमच्या पाटल्यान आसो तुमची जतन घेवं तुमच्या भोंवतणी आसो तुमचेर संरक्षण करूं अशें सर्पदेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन अर्गां तुका समिया जेजू वगळाप तुका समिया जेजू महिमा तुका समिया जेजू म्हजें नांव चार्ल्स कॅस्टलेन उडपी तावन म्हाका हांव पयलें धन्य देवाक म्हाका केल्ल्या सर उपकारा खातीर म्हाका राखून व्हेल्ल्या खातीर अर्गां दिता आनी म्हजी साक म्हाका एक 10-15 दिसां पयलें पोटांत एकदम दूख आसली डॉक्टरा कडेन चॅक करतना ताणें म्हळें की तुका हर्निया जाल्या तुवें ऑपरेशन करिचें म्हणून पूण हांवें आदिल्ले दीस पाटींग घाल नेक्स्ट वीक करया म्हणिल्लें पाटींग घालें पूण आतां हांगा मागणी आयिल्ल्या तावन पळयता म्हजी दूख उणें जाल्या देवान म्हाका गूण केला म्हण हांव बगतां अर्गां तुका जेजू होगलाप तुका जेजू महिमा तुका जेजू वंदन तुका जेजू अर्गां तुका जेजू होगलाप तुका जेजू म्हजें नांव बेनेडिक्ट मेनेजियस हांव बेलमांड पिरकेजीची 3 म्हयन्या पयलें म्हज्या पुताची भलायकी बरी नासली ताका एक ल्हान सर्जरी जावंक आसली त्या देखून ती सर्जरी इल्ली कॉम्प्लिकेटेड आसल्यान आमी सगळ्यांनी कुटुंबाच्यांनी सक्रामेंतांतल्या जेजू लागीं मागूंक सुरू केलें ताच्या उपरांत ती सर्जरी जावन ताका बरी भलायकी मेळ्ळी तशेंच आतां ताका बरें कामय मेळ्ळ्या खातीर देवा काळजांत हांव अर्गां दितां अर्गां तुका जेजू होगलाप तुका जेजू महिमा तुका गुड मॉर्निंग एवरीबडी म्हजें नांव जोझफ डिसोजा हांव फिरगेज मुल्की फिरगेज असो आनी डिवायन सेंटर हांवें सुमार वर्सां जावन पळय तुमकां सांगची नीज गजाल म्हळ्यार आमी अशें डिवायनाक रेगुलर आदी हांव येवना म्हज्या मतींत आसलें मिस आयकल्यार पुरो तशें अशें म्हूण म्हजी चिंता आसलें आनी हांव फाटल्या 2 वर्सां जावन हांगा दिसाच्या रितीर येतालो आयज शनिवाराच्या रितीर येतालो
त्या पत्रापोची मागणे येणं आयकताना हांगा बरें जाता मागणे आमचे आंतरीक बरी भलायके खातीर गरजेचें आसा हांगा रितीक करचें म्हणलें पुरो हांवें मस्त प्लॅन करून सट्ट करना एका हाका आयला म्हाका पुरो वसाचें एक घडी येता म्हणून म्हाका सडन डिसिशन करून आयल्या परत हांगा बघल्यार म्हाका रियल इज वर्थ हांगा आयिल्ल्यान आमकां कितें म्हणल्यार आमी एक हाचे भितर इंट्रोवर्टा भितर आसलो म्हणल्यार एक राग तें हें कितें म्हणजे मती भितर मस्त एक नेगेटीव थिंकींग आशिल्लें आतां हांगा आयल्या उपरांत म्हाका एक भोगता की हांव कोणाक उलोवंक शकता हांसो दिवंक शकता आतां पळयलें आमी म्हळ्यार एक भाव बांदवपणाचें एक हे स्पिरीट आसा हांगा कोण पेलो तो मनीस जालो एकामेका उलयतात पळय ते भाव बांदवपण एक ब्रदरहूड म्हणल्यार बरें तें इम्पॉर्टंट म्हाका तो बगलो आनी आतां आयिल्लो म्हाका संतोश जाला आनी डेफिनेटली तूं कितें म्हळ्यार म्हाका गॉड गिव्स एट इज ओन टायम आमी म्हळ्यार म्हाका कुडलें कालें मेळाचें म्हळ्यार इमिडियटली मेळटा म्हणटा हांवें राखाचें भरोसाचें तितलें म्हाका भोगता आनी हांवें कितें प्रे केलां तें देव म्हाका दितलो आज न्ही फाल्यां न्ही परवां केन्ना ताच्या टायमार येतलो तें सांगता हांव देव बरो करूं गीत नंबर A60 A60 सल्यामी करा देवाच्या मेळयामी बांधांत एकवटाच्या संगी क्रिस्तांच्या सोम्याच्या भेटो या बली देवाक मोगाच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या समिया जेसू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमच्या समिया जेसू क्रिस्ताती अधिक मोगाचे न्हू आज आमी भाग्यवंत फ्रांसीस सालेस धर्माध्यक्ष आणि धर्मशास्त्रीची परब आचरशीत हांव सालेस गांवांत फ्रांसीस म्हणलो भुरगो जल्मालो हो सालेस म्हणलो गांव इटलींत आसा थंय जल्मलो हो फ्रांसीस वाडटा आसतना थंयसर सान फ्रांसीस सावेराक सांत म्हणून पापसाहेबान पासारलें आनी तेन्ना ह्या भुरग्या थंय एक उर्बा आयली आपणांनी एक सांत जायचें म्हणून आनी ते दळपर्यंत पवित्र सभेंत 4 फ्रांसीस सांत जाल्ले एक सांत तरी आमी जाणा सान फ्रांसीस आसिसी अशें 4 जण सांत आसले देखून ह्या फ्रांसिसान मागलें हांवें म्हज्या जिवितांत 500 सांत फ्रांसीस जायचे आनी ताची उर्बा खरेपणी ताणें ती सांबाळून धरली ते प्रमाणे देवाच्या उपादेशा प्रमाणे सुवार्थेच्या उजवाडा प्रमाणे तो जियोंक लागलो एक भाग्यवंत जिणी तो जियेलो एक याजक जालो धर्माध्यक्ष जालो मात न्ही धर्मशास्त्री जालो डॉक्टर ऑफ द चर्च ताची शिकवण इतल्या अपुर्बायेची की जायते आत्मे बाचाव करूंक जायत्या जाणांक प्रोटेस्टंट आनी इतर पंगडांक गेल्ल्यांक काथोलीक पवित्र सभेक पाडून हाडूंक आनी काथोलीक पवित्र सभेच्या प्रगतेक काथोलीक पवित्र सभेंत नवें सांव हाडूंक क्रांती हाडूंक तो कारण जालो ताचें जिवीत आमकां एक प्रेरण जावन आसा आमच्या जिवितांत हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना आमी मागया देवा म्हाका एक सांत कर देवा म्हाका एक भाग्यवंत कर दोळे धांपून आमी मागया आनी आमच्या काळजांत येवचो स्वामी जेजू आमकां ती विशेश कृपा दितलो भाग्यवंत जावंक आनी देवाच्या राज्यांत आकाशा वयल्या नेकेत्रां बरी पडजळो सर्गींच्या बापा तुवें आमकां पवित्र जावंक भाग्यवंत जावंक तुवें आपणय दिलां पूण तुज्या उजवाडांत पयसरोन काळोखांत जियेल्ल्या पसत आमी बक्षाणें मागता सोम्या काकूद कर सोम्या जेजू आमकां भाग्यवंत कर सरकार आकाशा वयल्या नेकेत्रां बरी परजळ अशें करूंक तुजें आमलीक रगत तुवें हरयलां पूण तें तुजें आमलीक रगत आमी तिरस्कार केल्ल्या पसत तुज्या कुर्सा सरशी आमी धांवन येनातल्या पसत आमी बक्षाणें मागता क्रिस्ता काकूद कर समिया जेजू तूं बापाच्या उजव्या बसत निरंतरी आमच्या बसत विनंती करताय तरी तुजो आदार आमी सोदिनातल्या बसत पातकांत पडिल्ल्या वेळार त्याच पातकांत आमी लोळल्या पसत आनी त्या मेळकुटांतच जियेल्ल्या पसत बक्षाणें मागता सोम्या काकूद कर सर पदवेदार देव बाप आमची काकूद करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक फावो आमेन प्रार्थोया
भोव दयाळ आनी मोगाळ बापा, पातक्यांक तुजेशी परतोवच्या खातीर भाग्यवंत फ्रांसीस तुज्या गवळ्याचें काळीज तुज्या मोगान तुवें भरलें आनी ताका उत्तम गुणांनी भोव करून विशेष सोंसणिकायेन नेटयलोय. अशें ताणें समेस्त मनशांक आपली भाव भयण म्हूण लेखूंक आनी तांणी ताका आपलोस म्हूण वळखूंक तुवें फावो केली. ताच्या सोंसणिकायेची देख घेवन आमच्या भावा भयणीची सेवा करूंक आमची काळजां मोगान मैपासान आनी वरभेन भर. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं सो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सामुएल असो दुसरो पुस्तक. सावलाच्या मरणा उपरांत दावीद आमालेकी तांचेर जैत व्हरून फाटीं आयलो आनी जिकलागांत 2 दीस रावलो. तिसऱ्या दिसा सावलाच्या शिबिरांत एक मनीस आयलो. ताची वस्त्रां पिंजिल्लीं आनी ताच्या माथ्यार धूळ आसली. दावीद अशें पावतच ताणें धरणेर सरपडून ताका नमस्कार केलो. दाविदान ताका विचारलें, तूं खंय तावन आयलय? ताणें जाप दिली, हांव इस्रायलाच्या शिबिरांतलो चुकोवन घेवन आयलो. दाविदान विचारलें, कितें जालें सांग म्हाका. ताणें जाप दिली, सैनीक झुजा कळ्यांतले पळोवन दवल्यात, तांचे मदले जायते मरून पडल्यात, सावल आनी ताचो पूत जोनातानय मेल्यात. तेन्ना दाविदान आपलीं वस्त्रां धरून पिंजलीं आनी ताचे समोर आसलेल्या मनशांनी तशेंच केलें. सावला आनी ताच्या पुता जोनाताना पासत सरस्पराचे फौजे आनी इस्रायलच्या घराण्या पासत ते तलवारीन मेले देखून रुदान करून ते रडले आनी सांज पर्यंत तांणी उपास केलो. इस्रायला तुजें वैभव तुज्या दोंगराचेर मरून पडलां. वीर कशें मरून पडले. सावल आनी जोनातान मोगाळ आनी अपुरबायाचे जिवितांत तशें मरण जालें ना ते वेगळे. घोणी प्रास ते सुटसुडीत, शिवा प्रास ते बलिश्ट. इस्रायलाच्या दुवानो सावला पासत रडा. ताणें तुमकां मोलादीक तांबडी वस्त्रां न्हेसयलीं, तुमची मुस्तायकी बंगार शिंगारान निटयली. वीर झुजा मदें कशें मरून पडले. जोनातान तुज्या दोंगरांनी मरून पडला. जोनातान म्हज्या भावा, तुका लागून हांव कळवळटां. तूं म्हाका भोव मोगाचो आसलोय. म्हजे थंय तुजो मोग स्त्रियांच्या मोगा परस चड विचित्र. वीर कशें मरून पडले. झुजांच्या शेस्तांचो कसो नाश जालो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर पडोवन दी सरस्परा, तेदवां सोडून आमकां लाभतली. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर पडोवन दी सर्वेस्परा, तेन्ना सोडून आमकां लाभतली. देवा इस्रायलाच्या गोवळ्या, आज आमकां जुजेच्या हिणां चरयतल्या खान दी आमकां. इफ्राईम, बेजमी आनी मनसेच्या नजरेंत खेरुबांच्या मदगत सिंहासनार बसलेल्या प्रकाशीत जा. तुजी पदवी तूं उठय, आमचे कुमकेक घेवन आमकां जैत लाभय. श्लोक. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर पडोवन दी सर्वेस्परा, तेन्ना सोडून आमकां लाभतली. सरस्परा दलबराच्या देवा, तुज्या लोकाची बोब कितलो काळ पर्यंत तिरस्कार करशी. दुखाची पेज आनी रडण्याचो नीस तुवें आमचो ग्रास केलाय. भोंवरीच्या जनांगांनी आमचो गांव लढायेचें तळ केलां. दुस्मानाच्या निंदाक तुवें आमकां उंडी केल्याय. श्लोक. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर पडोवन दी सर्वेस्परा, तेन्ना सोडून आमकां लाभतली. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. तुज्या पुताची उतरां आयकूंक आमचीं काळजां उगड सरस्परा. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांत मार्का प्रमाणे समिया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सम्या. उपरांत जेजू घरा गेलो. लोक परत्यान इतलो जमो जालो की जेवंक खावंक पर्यंत तांकां साध्य जालें ना. ही खबर ताच्या भाव बांदवांक मेळटच ते ताका धर्न व्हरूंक म्हूण आयले. ताची तकली पिरवाल्या. ते म्हणाले, समिया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखाणी तुका क्रिस्ता. आमच्या समिया जेजू क्रिस्त तें अदीक मोगाचें. जेजूकच थोड्यांनी
सूख तरान समजून घेतलें आनी ताची तकली फिरवाल्यामुळे तरी मोगाचे न्हू जेजू आपल्या मिसावांत फाटीं सरलो ना या निराश जालो ना कित्याक देवा बापान दिल्लें तें मिसांव जारी करून व्हडा उमेदीन तो मुखार सरलो आमच्या जिवितांत व्हड सलवणी येवंक पुरो तशें दावीद रायाच्या जिवितांत सलवणी आयली ताच्या मोगाचो जोनातान मरण पावलो आनी साऊल राय मरण पावलो ताणें ताका संरक्षण करूंक प्रयत्न केले जाल्यारय जालें ना तरी मोगाच्यान आमी निराश जावचें नाका देदेस्पर जावचें नाका आमचो देव बाप सदांच आमचे सांगात आसा तो आमचो हात धरून चलयतलो तर आमकांच आमी उण्या आनी वायना सवें देवाक भेटोवन दिवया आनी भेटवणेचें गीत भक्तीपणी आमी गावया गीत नंबर C7 C7 सीता बापा हो बुंडो गोवासो हो सीता बापा ही वायनाची का आमी तुका बुंडोवा निमान्या जेवणा जेजूंशी सांग दिलो आमी मोडू आमकां उलो दिलो भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवान सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात ते बलिदान आपल्या मनाकनी मैमेक आमच्या नक्की पयशेच्या दावा सर्वेस्पर म्हणून घे सर्वेस्परा आमी तुका भेटयता तें आमच्या सोडवणेचें बलिदान मानून घे तुज्या पवित्र आत्म्याक आमचेर धाड भाग्यवंत फ्रांसीस बोळ्या आनी मोवाळ काळजांत ताणें पेटयलो तो दैवीक मोगाचो उजो आमच्याय काळजांनी पेटय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचेय सवें आसो आमचे सवे आसो आमची काळजां आमी उबारुया सरस्वती भारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी दिन वासुया आमी करून फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपतेदारा आनी शासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या भक्ता सवें तुका महिमा मेळटा कित्याक तांच्या पुण्याचें इनाम तुज्या देण्याचो मुकुट प्रतिमेचेर तांचें जिवीत आमकां सुगुणाची देख तांचे लागीं आमचो एकतार आमकां पुण्यवंत जिविताक आदार पवित्र सभे खातीर सान फ्रांसीस सालेसाचें मागणें आमच्या अस्कतकायेक धैर्य आनी घटाय देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी संतोशान तुजी स्तुती गायता Povit, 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 dălparasul servești potom. Sărgani sosar, parla tuja vei pava, o sergi tu ca jai servești fora ce navieta ta ca jai, o sergi tu ca jai बापा तूं खरोच पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं ताणें आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची म्हज्या समिया म्हज्या देवा तेच परीन जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समिया म्हज्या देवा भावार्थाचो घुट परगटुया
सोमी जेजू मेलो सोमी जेजू मेलो सोमी जेजू जीवन झाला ओ भावार्थ सोघट आम्ही परगळता जेजू नव्यान येतो बापा जेजूच्या मरणाचा आणि पुनर्जिवांतपणाचा आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवीत असो वंडो आणि सोडवणची कास तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतले आम्हा समजता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्पराख्य प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर लियो आमच्या भगवंत बापा पिटर आमच्या गोळी बापा आणि सगळे यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रितिमोगांत वाडय पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अहंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवंत जुजे तिचो पती भगवंत धर्मदूत आणि सर काळी तुका मानवल्यांत सालेस गांवचो सांत फ्रांसीस सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुजे फर्नांडमेट्स ह्या सुडीच्या त्या मारतेर सांता भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी तांचे सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन सर्गींचे राज्य आमच्या मध्ये येऊन दी आमी व्हडा माया मोगान आनी एकवटान जिवंक साध्य जावं दी म्हणून आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतलें सुटय आनी सोर आकांतांतलें वाचय कित्या रजबडकी पदवी आनी महिमा तुझे सस्तांच्या सस्ता समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवी सभेच्या भवार्थाचे दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ जो जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी बुजावण सदांकाळ तुमचे सवय आसो तुमचे सगळ्या आसूं माय म्हाका सुगुर्त शांती समाधान संतोषान वांटून घेवया शांती तुमकां समाधान तुमकां पीस बी विथ यू शालो देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले समी जेजू क्रिस्ता तुजी कोणान रगत आमी संकवेता ती आमच्या जरती आनी क्यास साडीन जावं पूण ज्या काकुतीन आमच्या कुडीक तशें आत्म्याक भलायकी आनी वकात दिवं हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या दैवीक जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर सुभागी फोना पूण देवत्रांनी म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवित आमकां सांबाळूं आमेन गीत नंबर D61 D61 जेजू मोगाळ जेजू दयाळ मुजेत येवंक आशिता स्वागत तुका काळजान म्हज्या आत्म्याक म्हज्या दिघटा तुकास म्हाका ओपून दिता आत्मेकान जाता मोगाळा जेजू मोगळा
जेजू तूं म्हज्या काळजांत आयलाय तुझ्या काळजांत आयलाय म्हज्या सांगाता एक जालाय सांगाता एक जालाय सदांच म्हज्या सांगाता राव सांगाता राव साऊल रायाच्या साऊल रायाच्या आनी ताच्या पुता जोनाथनाच्या जनातनाच्या मरणा वरवीं मरणावरवीं दावीद दुखेस्त जालो केस्त जालो तरी दावीद रायाक तुवें बुजयलें बुजयलें म्हज्या जिवितांत जिवितांत मरणां जाल्ल्या वेळार जाल्ल्या वेळार दूख आयिल्ल्या वेळार वेळार तूंच म्हाका बुजय म्हाका बुजय. निराश जावंक सोडिनाका सोडी नाका तुका ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत तकलीफ भरल्या म्हळें फिरवल्या म्हळें. तकलेंत अस्कल जाला म्हळें जाल्या पिसो जाला म्हळें पिसो जाला म्हळें. तरी तुवें तें सगळें सोंसलें सोंसलें. थंय समिया जेजू समिया जेजू. लोकांनी मातसो तिरस्कार केल्ल्या वेळार केल्ल्या वेळार म्हज्या विरोध उलयल्ल्या वेळार म्हज्यो खबरो केल्ल्या वेळार केल्ल्या वेळार म्हाका आड पांय दिल्ल्या वेळार म्हजें काळीज पापसिल्ल्या वेळार तांकां बोगसूंक म्हजी दिश्ट बापाचेरच कसोवंक आनी हांव बापाच्या मोगा आसो हांव बापाक मानवालां मनवला हे हो भावार्थ म्हाका फावो कर अर्गां जेजू होगळाप जेजू जय जय जेजू हालेलुया हो जान्ना हालेलुया प्रार्थोया सर्वेस्परा दयाळ मवाळ काळजाच्या बापा आमी सेवलां त्या सर्गींच्या पोशणा वरवीं भाग्यवंत फ्रांसिसाक पवित्र कयेन तुवें वाडयलोय ते बरी आमकांय तूं वाडय ताज्या मोवाळेन भोळेपणान आनी सोंसणिकायेन बरोवन आमच्या पेलाची सेवा करूंक आनी एक दीस तुज्या सस्नाच्या महिमेंत वांटेली जावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर पदवेदार देव बाप तुमच्या वयर आसो तुमचेर आशिर्वाद घालूं तुमच्या मोगल्यान आसो तो तुमकां वाड दाखोवं तुमच्या फाटल्यान आसो तुमची जतन घेवं तुमच्या भोंवतणी आसो तुमचें संरक्षण करूं अशें सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन भोवमोगाच्या आसनवर असो दीस बायबल असो पवित्र दीस दैवी कलोरेत्र मंदिरांत आमी समारंभता तुमचो पवित्र पुस्तक हाडा आनी कॉन्सेक्रार करा येवंकूच जायना जाल्यार तुमच्या घराच तुमचो पवित्र पुस्तक उखलून धरा आमी दैवी कलोरेत्र मंदिरांत तो पवित्र पुस्तक कॉन्सेक्रार करता तांतूं तुमचें नांव बरया फोन नंबर बरया हर एकल्यान तांचो म्हणलो वैयक्तीक पवित्र पुस्तक आसूं दी आनी सदांय तो पवित्र पुस्तक वाचया पवित्र पुस्तकाच्या उजवाडांत आमी जैते वंत आनी महिमे वंत जिवीत जियोंक फुडें सरया शनिवाराच्या एका दिसाच्या रेतेरीक तुमकां हांव हांगासर आपयतां विशेश जावन ह्या दिसांनी भुरग्यां खातीर विद्यार्थी खातीर मागण्या आसा उडा आसोरा जर तर तांकां इस्कॉलासा येवंक जायना शनिवारच्या दिसा दनपारां 3 वरार तांकां आपण हाडल्यार आमी तांकां विशेश तरान वांजेल रजार करून तांच्या बऱ्या फुडारा खातीर आनी विशेश जावन तांणी मुखार येवंक आसच्या त्या SSLC PUC आनी इतर तांचे एग्जामांत बऱ्यांतले बरे रिजल्ट्स येवच्या खातीर आमी मागतले आनी तांकां बरो फुडार मेळच्या खातीर आमी मागतले वचून यात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार अर्गां तुका सोम्या अर्गां तुका जिवीत दिल्या सोम्या अर्गां तुका सोम्या अर्गां तुका चडवून दिल्या सोम्या अर्गां तुका तुका हरसीता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडता हांव तुका हरसीता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडता हांव मोगाळ पुता सोवे हांव पार मोरी आशिर्वादी आमकां युवकांचे बोळ तांची होडवीक पिके केस म्हातारांचो श्रृंगार मुण्यो बूक अध्याय 20 वोळ 20 आनी 9 बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 20 वर्स 29 वय मोगाच्यानो आमी प्राय जाता आसतना प्रायेन सांगत आस दैवीक जाणवायेन आमी प्रगती जोडी जाय देखून दैवी कलोरेत्र मंदिरान 9व्या वर्सांत एक अपुरबायसो अवकाश जानेवारीच्या 20 आनी 9 30 आनी 30 आनी 1 तारीखेर विशेष प्रायवंतांची सिनियर सिटीजनांची रेतेर आसा या तुमी ही रेतेर ब्रेस्तारा दीस 20 आनी 9 तारीखेर सकाळी 9 वरार आरंभ जाता तुमकां येता आसतना इल्ली गळाय जावयेत उपरांत हांगासर रावचें शुक्रार शनिवारा दनपारां 3 वरार ह्या रेतेरीचो अखेर जाता या मोगाच्यानो सांगाता मेळोन
आमी प्रायेन आनी दैवीक जाणवायेन उतर प्रायेक आमी पावया. तुमकां समेस्तां मोगान हांव स्वागत करतां. प्रायवंता खातीर विशेश सवलती हांगासर दैवीक लोरेत्र मंदिरांत आसतल्यो.